भुरग्यां मुक्तीचो गायो करून येता, विश्वास दवरून येता, बापा मुखार येता, आत्म्या सोदान बापा पुसूंक येता तुका, आत्म्या सोदान बापा पुसूंक येता तुका. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्याच्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळे आसूं. बाबा भयणांना पवित्र मिसाचे भेटेन तुम्ही फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. देवान आमकां शिकयलेल्यो आज्ञा मानामेन माये मोगान पाळूंक आमी चुकल्या. खरो देव आसा, देवाचे हासणे पदवेदार बोलवंत हें घडये आमी आमच्या जिवितांत आपणावंक आमी फाटीं सरल्या. दूख धरून आमच्या पातकाचें बक्षणे मागून म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकलूत कर, सुम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सुम्या काकलूत कर. सुम्या काकूत कर. प्रार्थया. आमच्यो गरजो मागणी दिनवास देवा मुखार हाडुया. किरीत भाशेन आमी संपलोल्या त्या जार्यो मिनेजीस हाका आमी सगळींच्या सूख मागता संपल्यार हें परस व्हरता. तशेंच आमची मागणी हे पिडेन सांपडलेल्या भावा भयणां खातीर जी जबाबदारी आमकां आसा ती बरी भाशेन आमी पाडच्या खातीर. जी भाव भयणां कश्टावतात, पिडेंत आसात एकसुरीन, तांकां घोटाय देवाची. आपलो आज वाडदीस समोर उरतात, लग्नाच्या वरोस मनयतात, तांकांय आमची मागणी दिनवास बापाक उबारया. देवा आमच्या बाबा, बरें तें सगळें तुजेच नांवान उपसता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मतींत घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हें आमी विनंती करून मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाच. त्या दिसांनी अहाबन सगळ्या इस्रायलितांक आपोवन धाडले आनी कार्मेल दोंगरार सगळ्या प्रवाद्यांक एकठांय केले. इलिशान पोरशी मुखार येवन म्हळें, केन्ना पर्यंत तुमी 2 होड्याचेर पांय धरून भोंवतल्यात? सर्वेस्वर देव जाल्यार ताचो पाटलाव करात. बाल जाल्यार ताचे फाटल्यान वचात. पूण पोरशीम एक उतर पर्यंत भायर काडूंक ना. तेन्ना इलिशान म्हळें, सर्वेस्वराचो प्रवादी हांव एकलोच आसा. बालाचे प्रवादी 450 आमकां 2 पाडे दियात आनी तांतल्या एकाक तांकां विचून काडून दी. तांकां मारून जडोवाचेर घालून दी, पूण उजो मात लाय नाकात. म्हजे फाटीं
हांव दुसऱ्या बैलाक विचून काडटलो, पूण उजो लावचो ना. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारात आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतां. उजो धाडून जबाब दिता तोच खरो देव. सगळ्या लोकांक म्हणे बरें आसा. इलिजान बालाच्या प्रवाद्याक म्हणे एका बैलाक विचून काडात आनी सुरू करात, कारण तुमी जायते आसात. तुमच्या देवाक उलो मारात, पूण उजो मात लायनाकात. तांणी बैलाक विचून काडलो आनी सकळ ते दनपार पर्यंत बालाचें नांव उच्चारलें. तांणी व्हडल्यान म्हणे बाल आमकां जबाब दी, पूण कांयच आवाज न्हय म्हूण जबाब ना जालो. तांचे वेदी फुड्यान ते नाचले. दनपार जालो आनी इलिजान तांच्यो मस्कऱ्यो करूंक लागलो म्हणून तरी व्हडल्यान उलो मारात. तो एक देव, ताका चड वावर आसा जायत, वो कसलेंय काम पडलां जायत, वो आनी कितेंय घडलां जायत, वो तो पयणाक भायर सरला जायत, तो न्हिदला जायत आनी उठ्ठलो. म्हणटच तांणी आनिकूय व्हडल्यान बोब मारली. तांचे संवये प्रमाणे रगतूय सरसर तलवारींनी आनी बाल्यांनी आपणाकूच तांणी तोपले. दनपार जालो आनी भेटोनी करच्या वेळार पर्यंत ते आड्डून उलो करीत रावले, पूण कोणेच तांचें आयकूंक ना. कोणेच तांकां जाप करूंक ना आनी कोणाचेच तांचे कानार घेवंक ना. तेन्ना इलिजान सगळे पुडचेक म्हळें, सगळीं तुमी म्हजेशी लागीं सरात. आनी सगळो लोक ताचे बोकलेक गेलो. मोडलोली ती सर्वेस्वराची वेदी ताणें सारकी केली. जांकां सर्वेस्वरान म्हणलोलें तुजें नांव इस्रायल, त्या जाकोबाच्या पुताच्या कुडाच्या अंका प्रमाणे इलिजान 12 फातर घेतले आनी सर्वेस्वराच्या मानाक ताणें एक वेदी बांदली. वेदी भोंवतणी बियांचे 2 मापां घालून जातात तितल्यो खोल 2 चोरयो मारल्यो. उपरांत जोडो मांडलो आनी एका पेडार विचून एका पाळ्याक विचून काडलो आनी त्या जोडावाचेर घालो. मागीर ताणें म्हळें 4 आयदनांनी उदक भरात आनी होमाचेर आनी जोडाचेर ते ओतयात. तांणी तशेंच केलें. ताणें म्हळें आनीक एक पावट करात आनी एक पावट ताणें केलें. ताणें नव्यान म्हळें 3रे पावट करात आनी ताणें 3रे पावटी तशेंच केलें. उदक वेदी भोंवतणी व्हांवलें आनी चोरयो उदकान भरल्यो. बैलाचे भोंवतणच्या भेटोवणेच्या वेळार इलिजान फुडें सरून म्हळें, सर्वेस्परा अब्राहमाच्या, इस्रायलाच्या आनी इस्रायलाच्या देवा, तूं इस्रायलान देव म्हूण आनी तशेंच हांव तुजो प्रवादी आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू हांवें तुजे हुकुमान केल्यात म्हूण तांकां आज गोमू येवंक दी. म्हाका जाप दी. सर्वेस्वरान म्हाका जाप दी. तूं सर्वेस्वर देव म्हूण आनी तांणी काळजान चिकून घेता तो तूंच म्हूण ही पोरजां ओळखूंक पावूं. तेन्ना सर्वेस्वराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यान जळ वासय होम उलपायलो आनी तशेंच चोरयांतलें उदक सुकलें. हें सगळें पळोवन पोरजां आपलें तोंड जमनीक लावून साश्टांगी पडलीं. ताणें म्हळें, सर्वेस्वर एकलोच देव, सर्वेस्वर एकलोच देव.
देवाची उतोवरी, देवाची व्हड उपकार. आपल्या उतरांतल्यान देव आमचे कडेन उलयला, तशा उल्याक आमचो मोगाचो जबाब हे परी जावं दी. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. म्हणया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्वराक तुमी सांगात, सायबा तूं म्हजें दोन ग्रेसगाय. तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. तांचे देव खूब खूब चल्यात, तांचे फाटल्यान ती धांवत वेतात. तांचे बरोबर रोगतां भेटोवण्यो करून कदींच ना. म्हजे ओठांनी ताची नांवां घेवंक कदींच ना. सबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्वरा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. म्हज्या दारजणे म्हजें आदीन राखून दवरलाय. हांव सर्वेस्वराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तो म्हजें उजव्याक आसा म्हणटच हांव कदींच हालोना. सबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. सबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. शुभ वर्तमानाक आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. सर्वेस्वराक जयसू, सर्वेस्वराक जयसू. तुझे मारूक म्हाका दाखय सर्वेस्वरा. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. सर्वेस्वराक जयसू, सर्वेस्वराक जयसू. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवी आसूं. मातेवा परबडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका शुन्य. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, समूर्त वो प्रवाद्याची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव ती काडून उडोवंक न्हय, पूण शांती पावोवंक आयला. खरेंच तुमकां सांगता, सर्ग आनी संवसार सोरोपर्यंत घडोवंक जाय तितलें घडले शिवाय समृद्धी वेलें एक अक्षर वो एक तिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यान सगल्या भितर ल्हान म्हूण लेखतली. पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यान व्हड म्हूण मानतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. हाबुरबाईच्या बाबा भयणानो, समोर प्रवाद्याची शिकवण, कायदे हे सगळे आमकां नवे न्हय. आमी आमच्या जावं धर्मीक जिवितांत, जावं समाजीक जिवितांत, जावं कुटुंबीक जिवितांत ह्यो वस्तू सगळ्याक आमकां लागू जातात म्हूण आमी जाणा. आमच्या मदें कुटुंबीक एकवट जरी तर आसतलो जाल्यार कुटुंबाच्या सगळ्या वांगड्यांनी कुटुंबीक नेम कायदे आज्ञा आसा ते पाळूंक जाय. आमचे पवित्र सभेंत योत्मीक वाड जातली जाल्यार पवित्र सभेन आमकां दिलोले नेम कायदे आमी पाळले जाल्यार आमी ओत्मीकतायेन वाडटा. आमच्या समाजीक जिवितांतूय आमी तेंच पळयता. समाजांत आमी समाजाची नागरिकां कशीं जियेत आसतना आमकां ह्या समाजान दिलेले नेम कायदे आमी पाळीन तर जाल्यार आमी अदीक उदरगत, अदीक आमची उन्नती, अदीक बरेंपण आमचें वाडटा. आनी हेंच आमी अदीक आनी अदीक खोलायेन नियाळून आमचें जिवीत एकामेका खातीर आमी जियेंक सोदता. तर आयचें हें शुभ वर्तमान देवाचें उतर हे परिस्थितीर आमकां आज आमच्या कानार सादतात तेन्ना कितें शिकयता काय तें आमकां. आमी जाणां ह्या दिसांनी आमी हे पिडे मुखार कश्टावतात आनीक
उणें जावपाचे सुवातेर आमी जाणा हो आंकडो कसो वाडत वता तो. जेन्ना ही पिडा सुरू जाली तेन्ना वेगवेगळे तरेचे नेम कायदे सगल्यांक लागू जाताले एक सारके. तूं उपरांत तूं कोणूय जावं, तूं मंत्री जावं, तूं पदवेन बोल्लोलो जावं, तुका व्हडलें इन्फ्लुयन्स आसूं, तुका भिकारी आसूं, तुका तो मायग्रंट वर्कर आसूं, सादो मनीस आसूं, ते कायदे हे नेम सगल्यांच्या बरेपणा खातीर ते आमी मांडलेले, सगल्यांनी पाळचे खातीर. आतां जेन्ना सवकास ही सगळीं रेस्ट्रिक्शन्स आसात ती लिवणी करून करून परतून आमी आदले भाशेन ह्या संवसारांत आमी जियेंक सोदता तेन्ना आमी जाणा आजुनूय सगळ्यांक खारेर ना. मुखार पासून येतल्या सुमानांनी घडये आंकडो वाडटलो, ही पिडा खंयच्यान खंय पावतली हें आमच्यांनी सांगूंक जायना. पूण जें कितें आमी करपाक जाय, नेम कायदे जे भाशेन आमी सुरक्षीत रावपाक जाय ते सगल्यांकूच लागू जाता. पूण खरेंपण आमी बारीक सारीक नियाळ केल्यार करतात काय तें केलां काय तें. कांय बाबडे दुर्बळ जे कोण घरांत आसात ती बाबडे आमी आसात फादर घरांत, आमी रावतात घरा, आमी खंय भायर सरोनात. कितें घरांतले आसा ते खातात पियेतात, कित्याक की भिरांतीन आमी हे नेम कायदे आमी पाळूंक सोदता. जाल्यार दुसरो जो आपूण पदवेदार म्हणटा, जाच्या हातांत पदवी आसा, जाच्या हातांत सगल्यो वस्तू आसा, तो कितें चिंता काय तो. आनी देखून आज पळय रोडणे एका दुर्बळ अस्तरेचे आपल्या इल्लेशा कामाक लागून एके कोचेरीन गेलेले कडेन ती उल्हास सोडटात म्हणटा हे कायदे सगल्यांक लागना. हांव कितले दीस जाले, कितले म्हयने जाले एका धाकटुल्या कामाक लागून हांव येता ह्या सरकारी ऑफिसांत हांव येता, ह्या लायनीत उबो रावता, हे लायनीत हांव उबी रावता, वरां जालें थंयसर. जाल्यार दुसरो कोण येतलो, फोन घेता, वयता, मेळटा, आपली कामां करता, जाल्यार ती बाबडी रडटात म्हणटा कायदे सगल्यांक लागनात, सगल्यांनी हे कायदे पाळचे न्हय काय ते. जाल्यार आमकां गरिबाकूच कित्याक काय असलो धुमाडो हे भाशेन आमी सोंसूंक जाय काय. थंयसरले आमचे जीम ऑपरेटर्स आसात ते गव्हर्नर्स ते बाबडे भायर सरल्यात म्हणटात आमकांच कित्याक रिस्ट्रिक्शन आजून पासून दवरल्यात ती. रेस्टॉरंटां उक्ती केली, मॉल्सां उक्ती केली, हे सगळे वस्तू सवकास उक्त्यो जाल्यार आमी आजून पासून कित्याक बंद आसात काय. म्हणटच जे कायदे आमी पाळूंक जाय ते सगल्यांनी पाळचे न्हय काय. मोगाचे बाबा मिनानो कितें बरें आनी कितें वायट अशें म्हणून, पूण हे उल्हास जायते जाणांचे आमच्या काळजांत दिश्टी पडटात. जायते जाणां बाबडे हे कायदे जे मांडलेले आसात ते बरे भाशेन ते पाळूंक सोदतात. दुसरो आसा तो पदवी आसा, दुसरो पयसो आसा, इन्फ्लुयन्स आसा, तो ह्या कायद्यांची बेपरवाह करून जियेता. जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपान जें आमकां उक्तें जाता तें तरी आमी ओळखून घेतलें काय की देव आसा, देव पळयता आनी देखून सर्वेस्पूर एकलोच देव तो हे भाशेन जेन्ना चलता तेन्ना ही देवाची भिरांत तरी आसा काय आमकां. देवाक भियेता काय आमी की देव हे सगळें चलयता हें तरी तर ओळखून घेता काय. आनी देखून देवाची भिरांत, देवाचो शक्ती, देवाची पोतरी आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी एकामेका सगळे दोयाळायन आनी मोगान वावुरता काय. आयज हें तरी आमकां एक पिडेन शिकयलां की ना न्हय. आयज हे सगळें आमी सोंसतना भोगता आसतना हांव टेकन गॉड ऑल्सो फॉर ग्रांटेड. हांव बरो आसा, म्हाका कांय जावंक ना. कोण बाबडे दुयेंस पिड्या जाल्यार ती कडेन दुसऱ्याक तांकां जाल्यार ती गुन्यांवकार येते म्हणटच हांव आज पासून सुरक्षीत आसा म्हणून हांवें देवाक पासून कुशीन दवरला काय. आनी ते पासून देव सर्वेस्पूर तो हे सगळें पळयता. ह्या देवाची भिरांतीन तरी आमी एक पिडे मुखार जियेंक शिकतले काय. देखून मोगाच्या बाबा भयणानो देव पळय कोणाचें सवें ओनीत तो करिना, ताका सगळें एक सारकें. देखून तो शेवटाक म्हणटा ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ली आज्ञा लेगून कोण मोडीत तो उपरांत कोणूय जावं तो जाल्यार ताका सुर्गीच्या राजान सगळ्यांक ल्हान म्हणटलो. पूण तो कोण आज्ञा सांबाळीत आनी हेरांकूय शिकयत तो सांबाळीत ताका सुर्गीच्या राजान व्हड म्हूण मानतलें. देवा मुखार कसलेंच वेगळोच अंतर ना. आयज ह्या संवसारान कडेन आमी तें अंतर करीत, पूण एक दीस येतलो आमचो आमी देवाक जबाब दिवचो पडटलो. देवा मुखार आमकां उबी रावचें पडटलें. तेन्ना देव पळोवचो ना तूं हुंयचे जातीचो, तो हुंयचे जातीचो, तूं गिरेस्त, तो गरीब, तुजे बंगलो केदो व्हडलो, तुज्यो गाडयो व्हडल्यो कितें, तूं कसले जुट्टेर आसलो, देव पळयचो ना. देव पळयतलो खरेंच देवाक आमी मान दिला काय, देवाच्यो आज्ञा आमी पाळल्यात काय, आनी देवाच्यो आज्ञा पाळून आमी एकामेकाच्या मोगान आमी वाडल्या काय, एकामेकाक आमी आदार केला काय. म्हजे लागीं घडटालें तेन्ना हांवें दुसऱ्यांक ताचे कामा बाबतींत ताका हांवें आदार सहकार दिला काय. देखून मोगाच्या बाबा भयणान मोरो पर्यंत ह्यो आज्ञा, ह्या मानामेंट हें सगळें आमच्या जिवितान लागू आसतलें.
देवान दिलेले मानामेंत मनशान केलेले गुणे त्या मानामेंत आमच्या बरेपणा खातीर देव आसा, देव जियेता. देवाचे भिरांतीन तरी आमी मोगान जिवंक त्या मिसान आमकां कृपा मागुया. Convacolio paricolio piazza jiva poso moja bavani kanga Gesù vito civit moje lisa beton zatamuncia jiva undo poso moja solo Civizoro, Goshe Baba, Jesus Ove, Bokta Kuta, Civit Moje, Muncha Soro, Civizoro, Goshe Baba, Jesus Ove, Bokta Kuta, म्हज्या भयणी बाबांनो, हे मोशांनी तुमचें बलिदान सर्वपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या नेमके पवित्रतेच्या नांवार सर्वेस्पोर मागून घेवं. बापा, तुजी भक्ती करून आमी तुका वंबतां त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिसतात. ही भेटवणी तुका मानो, तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक मानता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हो एक गोश्ट आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व कळेन सर्व काय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरुमतांव, जिव्या बावाडतान ताचें पुनर्शिवणपण परगोडटांव, तीर बोरव्याशान ताच्या मोहिमेवत येण्याक ओतरेकतांव. देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 तलवारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार कोल्ल्या तुज्या वैभवान. मुसकी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले सुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच परी जेवणचो दोस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशा पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासा करात. तिसरो उदकार उच्चारून बावार्थाचो गोच परगोटया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली समया संवसाराच्या सरवंडारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवून तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समजतात. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्वरा आखेप तुझे विस्तारले तुझे पवित्रवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गुडी बापा आनी सगल्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका मोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरबोसो धरून मेल्यार ती आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची खेरीत भाशेन पिडेन कोश्टवतल्या बाबा भयणींची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागयोन सुजे बागयोन दर्ग दिता आनी सोद काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागयोन जुझेवास बागयोन फ्रांसीस शावियर बागयोन एग्नेसा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान जावं किरेस्कायेक दुडवांक उपद्वेक लागून जिवनीत आमचे मदें चलता. भोव करून कायदे पाळपा वाटेन आमी जेन्ना दुबळ्यांक दुखयता स्वता नितीन वावर करूंक जाता थंयसर जेन्ना आमी लोकांक बेश्ट्यो पाटयो घालता असलें वायट सोडून दिवन एका मनान आनी भावपणाच्या एकवटान देवान दिलेले मानामेंत मनशाचे बरेपणाक घडलोले आज्ञा कायदे मोगान पाडूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांत आमकां कृपा मागुया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वासनत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनान. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माये मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वाटूया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काडूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काडूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सगळ्यान म्हाका भलायकी मेळची. मोगडाचे सूख तो भोव पवित्र संस्काराक हाचेर आसाय म्हूण हांव सत मानना. सगळ्या वस्तून हांव तुजो चड भोग करता. तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशेना. हे घडयेक तुका हांव संस्काराक घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हजे काळजांत ये म्हूण लाटकाय मागता. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण बावार्थान समजून हांव तुका वेगळयता आनी आमकांच तुका एकवटता. तुजे कडसून वेगळो सोडून म्हाका केदीच निर्मू नाका. आमेन.
सर्वेस्पर मोशें खडप मोशें खोट म्हजो सोडवणदार म्हजोच देव. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमच्या पिडांक ओकोत. ताचे वरवीं सर्व पात्रांतले आमकां सोडय आनी तुजे कुशे पोरमणें चलूंक आमकां घोटाय दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळीं आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. सर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आखे रचनेचो तूं प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतले पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोंदवाळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाखाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक हे गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक अनुभव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Zulia wasa, Zulia mota, Zuli valkota, Zuli uloita, Tuya vetuta porgotu, Tui priti tuci navaru, Solvespora deva, deva mocia, Curbița adar Diu, adar Diu, Tu sodor porgornar curmata, Tu sodor porgornar curmata. मोगाळा जेजू, तुझे पवित्र आसणे हे उड्या रुपान आमचे मदें आमी ओळखून घेता. तूं एकलोच आमचो देव. एकलोच आमचो सोडवणदार. आमकां एकूच देव आसा, आमचो रचणार, आमचो सांबाळणार. तुजें पवित्र आसणें एकाच देवाचें सगल्या भावार्थान आमचे मदें आमी ओळखून घेवन आमच्या काळजा मनाचो नमस्कार आमी तुका दिता.
मोगळाचे येसू तूं देवाचो पूत जावनूय तुज्या बापाची कुशी सगळे शक्तीन सगळ्या ल्हानविकायेन तुवें वळखून घेतली, ती पाळली. बापान तुका दिलोले मिसांव, बापाच्यो आज्ञा तुवें शांती पावयली. हेंच हीच शिकवण अदीक तूं थिरायताय. वेगवेगळे जबाबदारेंत वेगवेगळे नेम कायदे आमकां आसात. हे नेम कायदे आमी पाळिनात, आमचे मदें वेगळोचार दुस्मानकाय वाडटा. हे नेम कायदे सगळ्यांचे सुरक्षीतपणा खातीर, भावपणा खातीर मांडलेले आसात. ते आमचे मदें एकचार मोग वाडयतात. मोगळाचे येसू आमकां फावो जालोले नेम कायदे वेगवेगळे परिस्थितीन जे आमी पाळूंक जाय ते बरे भाशेन पाळूंक आमकां आदार दी. तुजी आज्ञा, मोगाची आज्ञा पयली येता. आनी ही आज्ञा आमी खोलायेन आपणायत तर दुसरे वस्तू जाग्यार पडटात. ह्याच खातीर तुका जो मान फावो तो मान दिवंक आमकां शिकय. तूं देव म्हूण ओळखून सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान आनी बोडान तुजो मोग करूंक आमकां आदार दी. तूं एकलोच सर्वेस्पर दोनी देव आमचो. तुका एकल्याकूच चिटकून रावूंक, तुज्यांचो तोर अदीक आमच्या जिवितान खोलावूंक, तुज्यो आज्ञा शिकूंक, तुज्या आज्ञाच्या मार्गा वेल्यान चलूंक आमकां घटाय दी. जेन्ना तुज्या मोगाचेर आमचें ध्यान मोन, तेन्ना आमी भावपणान एकामेका सवें जियेता, तातूंतूय बरेंपण पळोवंक पावता. तुका एकल्याच खऱ्या देवाक आमी मान दिता. पेल्याय सवें बरेंपण आसा तें वळखून घेता. दुसरो पेलो म्हजो भाव, म्हजी भयण. पूण जेन्ना आमचे मदें पातक वाडटा आनी दुसरे कुड्डे देव हाका आमी बसता, तेन्ना आमची जबाबदारी आमी विसरता. मोगळाचे येसू, आमी तुजे बापान आमकां रचल्यात, देवाची रचना आमी, तुजी फाटलावदारां. आमच्या जिविताचो ओरूम आनी शेवट देव एकलोच. आमच्या हातांत दिलेल्यो जबाबदाऱ्यो बरे भाशेन पाळच्याक आमकां आदार दी.
कसली जुट्टी तुवें आमकां दिल्याय, केदे व्हडले पदवेन तुवें आमकां बोल्ल्याय. आमच्या व्हडपणा खातीर न्हय, दुसऱ्यांचे सेवेत चाकरी खातीर. हें वळखून घेवन जे नेम कायदे सगल्यांक लागू जातात. तें वळखून घेवन अदीक करून दुबळ्यांची, गरिबांची परिस्थिती समजून आधार सहकार दिवंक जबाबदारी आसलेल्यान तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडार भर. कितलो भ्रश्टाचार, कितलें करप्शन, कितले कचेरींनी एक धाकटेलें काम करूंक जाय जाल्यार वेळ ओगडावपाक जाय, पयशे दिवपाक जाय. ना तर कामां मुखार वचनात, फायल्योय पासार जायनात. गुन्यांव नासतना, गरज नासतना कितल्या जाणांचे आलावाल कसली वनीत, कसले वायट ज्या कुचेरींनी चलता तें काडून उडय, तें पयस कर. जेची खातीं पेल्याचे सेवे चाकरी खातीर आसात, तातूंत खरो एकचार, खरें भावपण, खरी सेवा चाकरी दिसून येवं दी. आमी मागता जेसू, पिडेंत सांपडलेल्या बाबा भयणाक आसा. ही पिडा लागू जायत मेरेन वेगवेगळे नेम कायदे सुरक्षीतपणा खातीर पाडूंक जाय आनी अजुनूय चालू आसा. वावर धंद्याचेर चड मार बसता देखून कांय कडेन रेस्ट्रिक्शन्सां काडलेलीं आसात. जें कितें आमी एकामेकाच्या बरेपणा पासत सुरक्षीतपणान वावरूंक जाय तें करूंक आमकां आदार दी. जी चोत्राय आमी घेवंक जाय, जी चोत्राय बरे भाशेन घेवंक आदार दी. पिडेंत कश्टवतल्या भावा भयणांक आमी तुज्या हातांत घालता. जावं हॉस्पिटलांनी इलाज घेतात, जावं घरांनी बंद आसात. दोतोर, नर्सी, दुसरी भावां भयणां हॉस्पिटलांत वावर करपी, कितलोय ल्हान वावर जावं तो, पूण सगळी नितळकाय सांबाळच्या खातीर वावुरपी जी भावां भयणां खंयच्याय ना खंयच्या दुसऱ्यांचे सेवे खातीर हाजीर जातात, तूंच राख आनीक सांबाळ. जायत्या भावा भयणांनी आपणा पासत विनंती आमकां मागूंक विनंती केल्ली आसा, तांकांय तुज्या हातांत घालता. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक, जावं आमची गोंयचीं आवय बापूय, इश्ट मित्र, जी आमची भुरगीं शिकतात. कांय जाणांच्यो एग्जाम्यो कडेन पेपर सबमीट करचे आसतात, प्रोजेक्ट आसतात. फुडें आमच्यो टिचऱ्यो, आमच्या स्कॉलाची भुरगीं हे पिडेंत कश्टवतल्या सगळ्यांक तुज्या हातांत घालता. जांचे दुर्बळपणाक लागून, गरीबसाणेक लागून तांचो धंदो वावर बंद जाला. जायते हुस्केकोंती खूब जाणां आपल्या काळजा मनांत घेवन आसात. मोकळ्याचे येसू, तसो पदवेदार देव एकलोच आमची काळजां मन अडकताय.
तुजो आशीर्वाद आमचेर धाड. संसाराक इतल्या परत्या साश्टांगेन मान करता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता सैमाचे विशय आमचे Gospodat gutamukan tirwadon amcho bavar soimorte vishoy dinar priticha bapakamcha soitivon putaktacha Murgotun karzan tohondan Wondoya vakarnoyam Upsalya tace modlo Mogacha povitratmyam Samsarko kalte ponam Mandivya Sasna Sasna Amen. प्रार्थना तेव्हा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मन्ना चुगडास घडोवन दवरला तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुडाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तामन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तूं सोची येता आनी ग्रासभर चलयताय सासनाच्या सासना